बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. स्वामी जेजू सर्गा संवसाराचो राय रायांचो राय सर्व सक्तांचो राय म्हणून ताका आमी मान केलो. त्या सोमिया जेजूक ह्या भोवपवित्र सक्रामेंतांत आमी व्हडा मोगान आनी भक्तीन ताका स्वागत करया आनी गावया गीत तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया. आमच्या कंतराच्या बुकांत कंतर नंबर L15 L15 पान नंबर 163 पेज नंबर 163 163. तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गा दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गा दिता धनिया. तुझो मोग करता तुका अर्गा दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. दोनी हात वयर कर म्हणया म्हज्या सोमिया म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. थोडा वेळ देवा करता आणि हो ग्लाब दिवच्या आम्ही करूया. आमच्या संत उतरांनी देवा लागी बोलवूया. देवाच्या हजरपणात आम्ही प्रवेश करूया. तुम्ही जिवंत देवाच्या जेरुसलेमाक लागीं सरल्या जिवंत देवाच्या हजरपणाक लागीं सरल्या आणि हांगासर असंख्यात देवदूत मोरी माय आणि सांतभोग आपोस्तल आणि सर्गीचो सगळो दळभर हजर आसा. त्या सर्गीचे दर्शन घ्या त्या सर्गीचो अनुभव घ्या. त्या अनुभवान देवा करता आणि उगलाप या. सगळो संसार विसरून सोडा. सर तुमची खंत हुस्को ताच्या पांयां तळा समर्पण घ्या. जे कितें तुमकां गरजेचें देव तो तुमकां दितलो. तुमच्या ते आसची देणी तो उदंड मापान आसा करतलो. तुमकां वर्ती समृद्धी आशीर्वाद प्रेस बरी भलायकी शांती समाधान सगळें तो दितलो. तुमचे जिवीत तुमचे कुटुंब तुमचो व्यापार वैवट तुमची शेतां भाटां तुमचे म्हळ्यार सगळें देवा भेटोवन दिया. हालेलुया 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 हालेलुया.
प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. भोव मोगाच्यान केदें व्हरतें भाग आमचें हो दीस जेजूच्या पांयान तळा जेजूच्या हाजीरपणान जेजूच्या मोगान जेजू सांगाता आराम करचें तर पवित्र पुस्तकाचो आमी नियाळ करया पवित्र पुस्तक आमी उक्तें करया किर्तनाचो बूक आमी काडया 119 आमी काडया साम 119 किर्तन आवस्वर 119 आनी हांगासर 80 आनी 1 ओळी तावन आमी वाचया आयकवया आनी नियाळ करया वर्सेस 81 ऑनवर्ड्स म्हज्या उपरांत तुमी संगीत तुज्या सोडवणेक हांव अत्रेकतां तुझ्या सोडवणेक हांव अत्रेकतां तुज्या उतरांचेर हांव बरवसो दवरतां तुझ्या उतरांचेर हांव भरोसो दवरतां म्हजे दोळे तुज्या बासावणेक अत्रेकतात जे दोळे तुज्या बसणूक अत्रेकतात हांव विचारतां हांव विचारतां केदना तूं म्हाका बुजवण दितलोय केदना तूं म्हाका बुजवण दितलो दोंगरा वयर दवरलेल्या सामड्या पत्या बरी हांव जालां दोंगरा वयर दवरलेल्या सामड्या पत्या बरी हांव जालां पूण तुजे कायदे हांव विसरूंक ना तुझे कायदे हांव विसरूंक ना तुज्या साकराक आनीक कितल्या दिसांचे अवकाश तुझ्या साकराक आनी कितले दिसांचे अवकाश आसा म्हाका दग दितल्यांची तूं केदना झडती करतलोय म्हाका दिसतली केदना तूं जप्ती करतलोय गर्विश्ट मनीस म्हाका फोंड कोणतात गर्विश्ट मनीस म्हाका फोन करता तुज्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे ते चलनात धर्मशास्त्रा प्रमाणे ते चलनात तुज्यो आज्ञा तुजे विश्वासीपण दाखयतात तुझ्या आज्ञा विशेष पोंद दाखयतात कारण नासतना मनीस म्हाका दग दितात कारण नासतना मनीस म्हाका म्हज्या आदाराक तूं ये म्हज्या आदाराक तूं ये. म्हाका पृथ्वे वयलो नांस करूंक म्हाका पृथ्वी वयलो नाश करूंक ते लागीं पावल्यात ते लागीं पावल्या पूण तुज्यो आज्ञा पूण तुज्यो आज्ञा हांवें सांडूंक नात हांवें सांडूंक ना तुज्या मोगा खातीर म्हाका जिवीत दी तुज्या मोगा खातीर म्हाका आनी तुजें तोंड फरमायता तें हांव फाळटलो तुजें तोंड फरमायता तें हांव पाळटलों. सर्वेस्परा तुजें उतर सासनाक तकता सर्वेस्परा तुजें उतर ससनाक तकता. सर्गा भाशेन तें थीर आसा सर्ग भाशेन तें थीर आसा तुजें विश्वासीपण सर संतती पर्यंत तकता तुजें विशेषपण सर संतती पर्यंत तकता तुवें पृथ्वी स्थापीत केल्याय आनी ती थीर रावता तुवें पृथ्वी स्थापीत केल्या आनी ती थीर रावता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. होसाना Hosanna. पळय सक्रामेंताचेर सदिश्ट घाल मोगाच्यान ही देवाचीं उतरां आमच्या काळजांत जगोवन दवरया पळय कोणी आमच्या विरोध आसल्यार सोमी आमच्या सांगात आसतना आमचे दुस्मान तेच लजेक सांपडटले कित्याक सोम्याचो मोग आनी ताची उतरां आनी ताची बासवणी सासनाक थाकता ताच्या मोगा पासून तो आमकां निवारतलो कित्याक ताच्या बासावणे प्रमाणे ताच्या उतरा प्रमाणे ताच्या संदेशा प्रमाणे आमी जियेतले त्या देवाची आमी स्तुती करया गावन कंतार H22 ऑन पेज नंबर 83 देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्यंत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्याम तुझ्या राजांत पावता पर्याम म्हजो जीव आसता पर्याम तुझ्या राजांत पावता पर्याम सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्याम सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्याम बडा संतोषान आमी ताळयो पेटया हात वयर करून आमी ताळयो पेटया देवाच्या हाजीरपणा आमी अनुभव करया दैवीक शब्दां स्तुती करता सगळ्या सत्तेन हांव गायता दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सत्तेन हांव गायता दैविक शब्दान स्तुती करता
पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता. जॉबा बरी आम्ही स्तुती करया. कष्टा दुखांत पिडे शिडे अनवरांत समस्यांत आणि सलवणेन सहित देवाची स्तुती करया. दाविदा बरी आम्ही ताची स्तुती करया. आमचे पातक तो बक्षितलो. जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नाचता. जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नाचता. म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता. मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता. बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या. हालेलुया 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 होडा संतोषा हालेलुया हालेलुया होडा भक्तीपणा हालेलुया हालेलुया होडा दैविक मोगान बरोवन हालेलुया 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 हालेलुया. देव तुझो ताळो आयकोंक आशेता. हालेलुया तुझ्या संतोत्रांनी देवाक घरकान्नी मोकळावली. हालेलुया हालेलुया तुझ्या संतोत्रांनी देवाक म्हण तुझो मोग करता जेसू. पय समया जेसू तुझो मोग करता तुझी स्तुती करता तुझा घरकान्नी मोकळावली दिता. तुझ्या सांगाता सासनाच्या सासना जिवंक आशेता. म्हज्या देवा म्हज्या समया म्हजी काकूत कर म्हजी बेरमोत पाव म्हजेर आशिर्वाद कर म्हज्या जिवितांतलो काळोख न पयस कर तुझ्या उजवाडान भर. नवें जिवीत जीव म्हाका करपा दी रुपांतर म्हाका कर. जे कितें गरजो म्हज्या आसा सगळ्या गरजांनी तूं म्हाका पाव. म्हज्या भावांचेर भयण्यांचेर समेतांचेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या मोगाच्या मनशान साडी नाका समया सण घाली नाका समया. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत प्रवाद करता. आमच्या जिवितांत कितें घडटा की म्हूण आमकां सांगता. जर तर आमच्या जिवितांत समयाक आमी स्वागत केलो तर समी जेजूच म्हणटा जुवांच्या वांजेलान 10व्या वसरान 10व्या बळीर थंयसर दुसऱ्या भागान Gospel of St. John chapter 10 verse 10 in the second part Jesus says I have come that you may have life in its abundance. हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हणून भरोन ओमतोच्या मापान जिवीत मेळोन. समी आमच्या जिवितांत येता आसतना भरोन ओमतोच्या मापान आशिर्वादां बेसांवां आमचीं जातात. पण जर तर आमी बरें बेळें लुवाजें जाल्यार आमी कितें करीत जाय.
आमी जाणा बरें बेळें लुवाचें जाल्यार उदंड बेळें भरोवन वमताच्या मापान पीक आमी लुवाचें जाल्यार पयलें आमी वंपी जाय आनी वमता आसतना कितें आमी वमता आसतना आमी भी वमता उत्पत्ती बुकांत 20 आनी 6 वस्वरांत 12व्या वळीर आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 26 वर्स 12 इसाकान त्या प्रदेशांत भी वंपलें आनी ताका 100 वांट्यांनी प्रतिफळ मेळ्ळो वर्तें बेळें ताणें लुवलें कित्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ताचेर आसलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ते 11 आसले मोगाचें नांव आमी पयलें नियाळ करया सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ताचेर आसलो कित्याक तो सर्वेस्पराचेर पातयेन दवरून विस्वास दवरून त्या जाग्यार तो भी वमता भी आमी जाणा देवान रचलेल्या रचने पैकी भी एक वर्ती एक रचना जावन आसा बियाळो भी आमी म्हणटा सीड ते भोव ल्हानशें एक कण जावंक पुरो भाताचें एक कण आमी बरी माती तयार करून इटाळ सुवातेर आमी वंपलें जाल्यार त्या एका कणांतावन एक भाताचो कण मेळना 100,000 भाताचे कण आमकां मेळटात एक बी आमी गेल्यार बरो खंयच्याय एका तरकारीचें वनस्पतीचें तें किर्लाता वाडटा 100 वांट्यांनी 1000 वांट्यांनी जर तर 1000 कण आमी 1000 बियो आमी वंपले तर 1000 बेळ्यांनी आमी लुवचें लाखांनी ताच्याकी चड लाखाच्या लाखांनी ते कण आमी जोण घेवंक शकता देखून 2 संगती गरजेचे पयलें आमी वंपी जाय आनी दुसरें ताचो पोस करी जाय केवळ वंपल्यार पावना आमी ताचो पोस करी जाय आमी वंपी जाय जें कितें तूं वंपताय तेंच तूं लुवताय म्हणटा पळय पुस्तक गलातकारां बरयलें पत्र 6 वस्वर 8वी वळ आनी ताचे पयलें 7व्या वळीर देवाचें उतर आमकां म्हणटा देवा सांगता खेळोंक जायना फोटोवन पडनाका देखून जें कितें तूं वमताय तेंच तूं लुवताय जर तर तूं खोटेपण वमताय तूं खोटेपण लुवताय जर तर तूं बरेपण वमताय बरेपण लुवताय जर तर आमी खोटेपण वमता तें किर्लात आसतना तें चड आनी चड जाता देखून हप्त्याचे 7 दीस खोटेपण वंपून आयतारा दिसा हांव मागणें करता देवा लागीं येता आनी तक्षण म्हाका बरें बेळें मेळटा म्हळ्यार मोगाच्यान ती सूख जाता खंडी जावन आमची पातकां आसल्यार देव बक्षिता नव्या जिविताची कृपा आमकां दिता पूण सोम्या सवे मोगाच्यान बरें आमी वंपी जाय आनी तेन्ना बऱ्या मापान उदंड समृद्धी आमी लुवंक आमच्या जिवितांत शकतले आमी देवाचेर पातयेवन देवाचेर विस्वास दवरून आमी वंपी जाय वंपल्यार पावना वंपल्या उपरांत आमचो पोस करी जाय थोडे जाण वंपतात आनी सण सोडटात जायना कित्याक वंपता आसतना थंयसर बऱ्या निजी सांगता बऱ्या गोवाच्या त्या झाडां सांगता नालियो नेर तण कांटे झिडकुटां आनी फातर आनी कितें आसूंक साध्य आसा आमी तेन्ना वचून ती नेर काडी जाय तेन्ना त्या बेळ्याक उदक घाली जाय त्या झाडांक उदक घाली जाय त्या रुखाक उदक घाली जाय आनी वाडच्या बरी करी जाय बरी परिस्थिती आसा बरी करी जाय भोंवतणी एक वय घाली जाय जर तर बरें बेळें आमकां जाय सुण्या वागाट आनी हेर मन जाती ह्या हेर सोर लुटकार येवन ते बेळें नाश करिनाशें आमी राखा जाय अपुरबायेन आमी पोस करी जाय ताची जतन घे जाय तेन्ना मात्र आमी वंपलेलें बी उंदंड मापान बेळें दिवंक शकता आमी आमच्या जिवितांत कितें वंपता तें आमी लुवता बरें वंपल्यार आमी बरें लुवता ह्या दिसांनी जेजुरायाच्या फेस्ता उपरांत आमी आदवेंताचो काळ आरंभ करतना दानियेलाच्या बुकांत हांव आमी वाचता दानियल आनी ताचे सांगाती शाद्राक मेशाक आनी आबेदनेगो शाद्राक मेशाक आबेदनेगो आनी दानियल तांकां थंय बाबिलोनांत नेबुखडनेझार रायाच्या त्या जाग्यार तांचें नांवां सुद्दां बदलिलीं दानियलाचें नांव बाल्ताजार केलें हेरांचें नांवांय बदलिलीं कठीण परिश्रम तांणी करचें पडलें कठीण कश्टांचें जिवितांनी जियेचें पडलें पूण थंयसर देवाचेर पातयेन आनी विस्वास दवरून तांणी अपुरभेन तांकां दिल्लेलें तें शिकप ते शिकले तांकां दिल्ली ती शिस्त तांणी आपणाची करून घेतले शिस्तेचे व्यक्ती ते जाले तालीम ते शिकले झूज करून ते शिकले त्या काळाचें एडमिनिस्ट्रेशन आडलता कितें म्हण शिकले त्या गांवची भास कितें शिकले राया सांगता कशें वेव्हार करचें तें शिकले हेरां सांगता कशें राजी संधान करीचें आनी झुजाक कशें वचचें झुजांक कशें चलयचें सगळें ते शिकले तांच्या आवय बापायक तरी नेबुकडनेझार रायान तालवारी बलिकरला घाट काडले अनाथ भुरगे हे पूण देवाचेर पातयेनी दोन परकी देशांत दुस्मानाच्या देशांत सयत देवाचेर पातयेवन तांणी भी वंपलें शिस्तेचें बी परिश्रमाचें बी आनी देव बिरांतीचें बी आनी देखून ते त्या दुस्मानाच्या राज्यांत सयत वर्ते जाले महान जाले
व्हडलें आडालतेंच नेबुकदनेझर रायान तांकां दिलें. प्रधानमंत्री पैकी सभा प्रधानमंत्री ताका आसले तांचे पैकी एकलो दानियल जालो. कित्याक ताणें बरें बी वंपलें. आमी बरें वंपल्यार मोगाच्यान आमी बरें लुंवता. जर तर खोटेपण वंपलें जाल्यार आमी खोटेपण लुंवता. आमी पळयता दावीद राया विशांत आमी नियाळ करचो जाल्यार ताणें जायत्या संगतींनी देवाक मानवचें जिवीत तो जियेलो, पूण परकी दादल्याच्या स्त्रियेचेर ताची नदर घालून तिका आपणावच्या खातीर परकी दादल्याक ताणें जिवेशीं सयत मारलो. देखून हाचे वरवीं ताच्या जिवितांत कितें ताणें वायट लुवलें आमी जाणा. ताचो भुरगो मेलो, ताच्या पुतां पैकी 16 जण वायटान खोटेपणान मरण पावले आनी ताणें एका दादल्याच्या बायलेक लुटलें. ताच्या सबार राणयांक पत्नीक हेरांनी लुटले उपरांत आमी पळयता. आमी वायट वमता तर वायट आमी लुंवतल्या. आमी जर तर नितीवंतपण वमता नितीवंतपण आमी आमी लुंवतल्या. पपय सक्रामेंताच्या मोगाच्यान दिश्ट घालया. आमच्या जिवितांत समयाचेर पातयेवन समयाचेर विस्वास दवरून बरेंपण बरें बी आमी वंपूंक समयाची कृपा आमी जण घेवया. समयान आमकां आपयलां ह्या संवसारांत बरें बी वंपून नितीवंतपण वंपून उदंड मापान पीक जडच्या खातीर त्या समयाचो आदार मागून त्या समयाक उलो करन आमी म्हणया ह्या गिता द्वारे I-41 ऑन पेज नंबर 131. ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನ ನಾರಿಸಿಕೊಂಡೆ, ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನ ನಾರಿಸಿಕೊಂಡೆ. ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ನೀ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನೇಮಿಸಿದೆ ನನ್ನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
भोवमोगाच्या न्हू विविध त्या सांगा खातीर आमी भोव भक्तीपणी समया ते एकवटून आमी मागया आज जन्म दिवस आजच्या तांच्या सांगात आमी संतोष पावया आल्बर्ट डिसोजा मुडबिद्री 16th बर्थडे अलेना फर्नांडीस अंधेरी मिनोल डिसोजा मंगलोर शर्लिन फेरावो दुबई तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आजचे चितात 6th वेडिंग एनिवर्सरी जेसन एंड विल्मा डिसोजा शक्तिनगर जॉयसन एंड विल्मा शक्तिनगर 25th वेडिंग एनिवर्सरी लॅन्सी लिवलेट डिसोजा सुरतकल फेलिक्स आणि मेबल साल्डाना मुदरांगडी तुमकां आमी शुभाशय पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या जिविताच्या हर एका संगतीचेर आमी मागता आज देवा कर्गां आनी होकळाप दितात तांच्या जिवितांत वरतीं अजापां विजमितां महत्कार्यां देवान केल्ल्या पासत रोहन गोन्साल्वीस विन्सेंट आनी कुटुंब स्टॅनी मास्करेनस किन्नीगोळी एंटनी रोड्रिगस आनी फॅमिली बेंगलोर मेल्विन जुडी आनी फॅमिली मँगलोर जायत्या जाणांनी आमकां साक्ष दिल्या देवान तांकां मरणांतीक पिडेतावन गूण केला म्हणून व्हड अनवरांतले राखला म्हणून तांच्या जाग्याचे दाखले जायनातले दाखले वेळार जाल्यात म्हणून रीण दिल्लें वेळार पाटी मेळ्ळां म्हणून आनी जायते रीण आसलें तें पाटी दिवंक देवान फाव केला आनी वर्त्या तरान अजापांनी म्हणल्यार बरें काम फाव केलां आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन जालां तांची आर्थीक अभिवृद्धी सुदारल्या म्हणून आनी कुटुंबांत घोव बायलां विंगड जालीं सांगात आयल्यां आनी भुरग्यांच्या देण्यातल्या भुरग्यांचे देणे मेळ्ळां ह्या सर्व बसो देवाक अर्गां आनी होकळाप दिवया आनी म्हणया अर्गां आनी होकळाप तुका समया जेजू अर्गां आनी होकळाप तुका समया जेजू विविध त्या सांग बसत मागया फॉर द गुड हेल्थ ऑफ लेनन डिसोजा मुंबई अनिल शाली अन्ना मरिया फॉर द सेफ रिटर्न ऑफ हर हजबंड सबार जाणां कॅन्सर पिडेन कश्ट जातात सबार जाणांक काम ना भुरग्यां शिकच्या भुरग्यांक थोड्यांक शिकोवंक जायना तांकां जाणवाय बुदोवन काय उगडास सकत मेळच्या खातीर एग्जामांत इंटरव्यूआंत पास जावच्या खातीर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर परगांवांत आसात गांवाक वेळार फ्लायट्स आनी सगळे समा सारकें चलोवन गांवां येवंक जावच्या खातीर घराचें काम सुरू केलां अर्द्यार रावलां आनी तशेंच ह्या दिसांनी पावस आयिल्ल्या वरी जायत्या जाणांक नस जाला कस जाल्यात तांतलें देवान तांकां भायर हाडच्या पासत सर गरजा बसत आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या आयक आमचें प्रार्थने समया ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत सरलेल्या समेस्तां पासत पुलगतल्या आत्म्या पासत आमी भक्तीपणान मागया सर आत्म्या उडास करता विन्सेंट आनी कुडम देवादीन थॉमस मास्करेनास मालाड देवादीन जॉन लुईस डिसोजा मँगलोर देवादीन बेनेडिक्ट आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा पुलगतल्या आत्म्या उडास करता शांती नोरोना कुवेट देवादीन मॅक्सिम डिसिल्वा बँगलोर पुलगतल्या आत्म्या उडास करता पिंटो फॅमिली मँगलोर सरलेल्या समेस्तां उडास करता स्टेला पिंटो किन्नीगोळी 12th डेथ एनिवर्सरी 12 वर्सांचो मरणाचो वार्षिक दिवस देवादीन पीटर अँटनी रेगो कांदरपाडा देवादीन इग्नेशियस आनी ॲलिस क्रास्टा निटोडी देवादीन जाल्ल्या माचादो गेल्या आनी पिंटो गेल्या कुटुंबांतलो उडास करता विन्सेंट माचादो आनी कुटुंब बेडा सिक्वेरा गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगणाचो उडास करता फिलोमिना पत्राव किरें देवादीन रोजी मिनेज शंकरपुरा गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता एलियास तावरो बजपे देवादीन डेविड आनी आलिस डिसोजा मुल्की देवादीन लॉरेन्स रेगो आनी जोसेफ रेगो बजपे पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता जेन डिसोजा तिरुपूर तशेंच सिल्विया डिकोस्टा कुवेट पीटर डिसोजा मियार कारकळा सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता लीना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर सेलिन नोरोना कोट्टारा देवादीन पीटर डिसोजा मियार कारकळा देवादीन मार्सेल डिसोजा बोंदेल पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता लीना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर देवादीन कार्मिन मंतेरो नित्यादर नगर समेस्त सरलेल्या बसत आमी मागया सासनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन सरलेल्या समेस्त बावटनाचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमीन दिमी गल्या तकली बागोवन पपय सक्रांतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी जोडया.
तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळजात दिन वाजता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. भोव मोगाच्यान ह्या संवसारांत कितेंय सोबीत पळयल्ल्या वेळार आमकां कितलो संतोश जाता. आमी म्हणटा कितलें सोबीत, कितलें मजबूत, कितलें वर्तें, कितलें श्रेश्ठ, कितलें ग्रेस्त, कितलें मोलादीक. पण मोगाच्यान आमी विसरता ह्या संवसारांत जें कितें आमी आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक शकता तें शाश्वत उरना. देवान दिसचो संवसार ना दिसच्या वस्तूंत हांव रचला. गॉड हॅज क्रिएटेड एवरीथींग दॅट इज विजिबल फ्रॉम दी इनविजिबल थिंग्स. सर्ग आमच्या दोळ्यां दिसना पूण तो शाश्वत, सर्गींचे राज शाश्वत. आनी होच संदेश आयचो पयलें वाचप आनी वांजेल आमकां दिवंक दिता आसतना मोगाचें हो आयकूंक आनी आमच्या काळजांत जगोवन दवरूंक आमी तयार जावया. एक घडीभर आमच्या दोळे धांपून आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. संवसारांत पसरळच्या वस्तूंतय आमी आकर्शीत जावन शासनाक बळच्या ना दिसच्या वस्तूंत थावन आमची दिश्ट काडल्या पासत आनी ह्या वरवीं देवाचे उपादेश आमी मडल्या पासत देवा कडचें बक्षणें मागया. सम्या जेजू पातक्यांक आपोवंक तूं ह्या संवसाराक आयलोय. हांव पातकी म्हणून वळखून घेता. सम्या काकुदकर, सम्या काकुदकर, आम्हा समेस्तांची पातकां आपणाचेर घेवन तूं कुर्सार मेलोय आनी आमच्या पातकांचें बक्षणें तुवें आमकां दिलाय. तुज्या कुर्सा मळी उबें रावंक आनी तुजे थंय आमच्या पातकाचें बक्षणें जोड घेवंक आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत तुजें बक्षणें मागता. क्रिस्ता काकुदकर, क्रिस्ता काकुदकर, सम्या जेजू तूं पुनर्जिवन जावन सर्गा सोडून बापाच्या उजव्या कुशीक बसलाय आनी आमचे पासत निरंतर विनंती करताय. आमी पातक साणून सदांच पवित्रपणाची वाट धरूंक आमकां तुजी कृपा दी. सम्या काकुदकर, सम्या काकुदकर, सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुज्या मोगाच्या पुताक सकटा सर्वांचो राजा करून तुवें दिलाय. ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण तरान एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी तुजी रचना तुजी सेवा साकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाकणू फावोन दी म्हणून प्रार्थीत हांव. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकवणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. दानियल नबुकदनेस्राराक म्हणालो, राया, तुवें एक दर्शन देखलें. एक अद्भुत मूर्ती तुवें पळयली. ती व्हड आनी एकदम पळजळीत आसली. ती तुजे मुखार उबी आसली आनी ती पळोवंक भिरांकूळ दिसताली. ही मुर्तीची तकली आपूट भांगाराची, हर्दे आनी बावळे रुप्याचे, पोट आनी पेनकड पितूळची, तिची जांगलां लोंकडाची, तिचे पाय अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे. तूं पळयत आसलोय तेन्ना कोणाचोच हात लागनासता एक फातर कोसलोन येवन ते मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोंकडाचे आनी मातयेचे पांय पडून तांचो सुरो केलो. उपरांत लोंकड, माती, पितूळ आनी भांगार हांचो सगळ्यांचो गिमच्या मळबा कळ्या वयल्या पळ्या भाशेन सुर्यान सुरो जालो. वाऱ्यान तांकां उबोवन व्हेलो आनी तांची कुणा पर्यंत उरली ना. पूण मुर्ती पडलेलो फातर एक व्हड पर्वत जालो आनी ताणें सगळी पृथ्वी भरली. हे सपन आतां आमी रायाक ताचो अर्थ सांगता. तुका राया, रायांच्या राया,
सर्गींच्या देवान राजवट पदवी बोळ आनी महिमा दिल्यान मनशाक रानवट मनजातींक अंतराळा वयल्या सुकण्यांक खंयसरी ती वस्ती करूं तुज्या हातान दिल्यान आनी तुका तांचो सगळ्यांचो आधिपती केला. तूं ती भांगाराची तकली. तुजे उपरांत दुसरे एक राज उपजतले पूण तुज्या राजात इतले व्हड न्ही. आनी उपरांत तिसरे एक पितूळचे आनी ते आख्या संवसारार राजवट चलयतले. त्या उपरांत एक चवथे राज उपजतले. लोंकडा इतले गट जसे लोंकड सगळे पडून ताचो सुरो करता तशे ते राज पयली राजा पडून तांचो सुरो करतले. अर्दे मातयेचे आनी अर्दे लोंकडाचे पाय आनी आकटे तुवें पळयले. हाचो अर्थ हो, राज पांटलेले राज जातले पूण ताका लोंकडाची घटसाण आजून आसतली. देखूनच लोंकड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयलाय. पांयांचे आंगठे अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे म्हणटच राज अर्दे गट आनी अर्दे अस्कत जातले. तुवें लोंकड आनी माती मिसळ जाल्ली पळयलाय. हाचो अर्थ हो, ही दोनी राजां लग्ना संबंदान मिसळ जातली. पूण जसे लोंकड आनी माती सोंदूंक जायना तशी ती राज्यां एकवटलेली पूण जसे लोंकड आनी माती सोंदूंक जायना तशी ती राजां एकवटली उरची नात. त्या राजांच्या काळार सर्गींचो देव केदींच नाश जावचें ना तसले एक राज स्थापीत करतलो आनी हे राज दुसरे परजेचे अधीन जावचें ना. हे राज आदल्या सगळ्या राज्यांचो सुरो करून तांचो अंत करतले आनी हे ते सदांकाल तकतले. जसे कोणाचोच हात लागनासता दोंगरा वयलो कोसळलेल्या पात्रान लोंकडाची मातयेची भांगाराची आनी रुप्याची फूड केली म्हूण तुवें पळयलें तशें हें घडतलें. वर्त्या देवान घडचें आसा तें रायाक दाखयला. सपन करे आनी ताचो अर्थ होस. देवाचें उतार हे. देवाचे वडोपकार. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या रसनानो तुमी सर्वेस्परा वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या दुतानो तुमी समेत सर्वेस्परा वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. तुमी आकाशानो सर्वेस्परा वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. मळबा वयल्या उदकानो सर्वेस्परा वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या पदव्यानो सर्वेस्परा वाखाणा. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाखाणा ससनाच्या ससनाक. उदका. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. मोरा पर्यंत विश्वास राव म्हणटा सोमी आनी हांव तुका जय तसो मुकोट दितलो. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसो. सान लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या.
तेदवा लोकां जमे मदले थोडेच जण देवाला विशयी उलोवन ते सोबीत पत्रांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी श्रृंगारायला म्हणटले. तो वळ जेजून तांकां सांगले, तुमी देखतात त्या बांदपाचो पत्र सयत उरासो ना. तेसले दीस येतले सकड कोसळून घालतले. तो वळ ताणें ताचे लागीं विचारले, मेस्त्री, हो संगती केदाला घडतल्यो? तो वेळ घडी लागीं पावला म्हूण गुर्त कसलो. जेजून तांकां सांगूंक लागलो, कोणीय तुमकां फसायनाचे सत्राय करा. सबार जण म्हजे नांवी येताले आनी हांवूच तो आनी नेमी आसलेलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटाले. पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाकात. झुजा आनी कडकटाया विशयांत खबर आयकूंक आकारून पावनाकात. हो सगल्यो घडाय जायस, पूण अंत तक्षण येवचो ना. उपरांत तो म्हणालो, राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर झुजाक देंवतले. थंय हांगा भिरांकोल भुंयकंपण्यो जातल्यो, दुकोल आनी मारीची पिडा पडटली आनी आकाशार भिरांकोल दृश्यां आनी विचित्र खुणां दिश्टीक पडटल्यो. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचे न्हू, ह्या हप्त्यांत आमी दानियेल प्रवादीच्या बुकांतलें वाचता. दानियेल आनी ताचे सांगाती हनानिया, मिशायल आनी आजारिया हे तरणाटे भुरगे जेरुसलेमांत न्हू तांकां बॅबिलोनाक बंदी जावन व्हेलें. तांकां मात न्ही जेरुसलेमांत आसल्या सर परजेक आनी तांच्या दोळ्या मुखारच तांच्या रायाक जेहोयाकीमाक नेबुखडनेझर रायान बंदी करून व्हेलो. हें घडलें 597 BC समया जेजूच्या जिणेच्या की 597 वर्सां पयलें. सगळें जेरुसलेम देसवाड केलें त्या नेबुखडनेझर रायान. जेहोयाकीमाक ताच्या भुरग्यां सवें बॅबिलोनाक व्हेलें. सगळ्या परजे हुजीर आनी राया हुजीर जेहोयाकीम रायाच्या चरक्या भुरग्यांक तालवारीन लगाट काडली. आनी ताजे उपरांत जेहोयाकीम रायाचे दोळे हून लोंगडाचे सरळ तोपून काण चडले. रायाक दोळे दिसनात. ताजे उपरांत ताका हाता पांयांक खडो घालून दाका मळ्यांत घाणो गुंडावंक दवरलो. हें सगळो लोक पळोवन आसा. कोण उपराटले त्या लोकांक लगाट काडलें. म्हणजे दानियल, हनानिया, मिशायल आनी आजारिया तांच्या आवय बापायंक सगळां लगाट काडलें. पूण आसल्या तरणाट्या भुरग्यांक, थोड्यांक बऱ्या बळवंत भुरग्यांक, रायाळ भुरग्यांक रावळ्यारांत व्हरून थंयसर शिस्त तांकां शिकयली, व्यायाम तांकां शिकयलें, शिकप तांकां शिकयलें, बरें खाण दिवन तांकां बसलें. तांचीं नांवां सयत बदलिलीं. दानियल आसल्याक बाल्तजार केलें. हनानियाक जें नांव काडलें शाद्राक केलें. मिशायलाक मेशाक म्हळें. आजारियाक आबेदनेगो केलें. नांवां सयत बदलिलीं. पूण हे चौगी जण त्या बाबिलोनाच्या राज्यांत वर्ते जाले, कित्याक देवाचेर ते पातयेले. अशुद्ध खाण खावंक समर्थी विरोध वचोवंक तांणी इन्कार केलें. आनी आयच्या वाचपांत आमी पळयता नेबुखडनेझर राय तो ताका एक सोपान पडटा. देव सगळ्यांक जिवितांत पवित्र आत्म्याचे संदेश दिता. आनी त्या स्वप्नांत सर्वेस्पर देव दाखयता व्हड बळवंत मुर्ती आसा, भांगाराची, रुप्याची, तांब्याची, लोंकडाची आनी लोंकडांनी माती भरसल्ली. व्हड ती मुर्ती महान दिसता. पूण एक दीस एक ल्हानसो फातर येवन त्या मुर्तेक तें माती आसल्या जाग्यार आपटत आसतना सगळी मत्तीच कोसळून पडटा. हाचो अर्थ कितें म्हणून विचारल्या वेळार कितले जाणारी आसले त्या बाबिलोनांत. त्या बाबिलोनाच्या त्या नेबुखडनेझर रायान संवसाराचे साहित्य राष्ट्रांचे जैत व्हेल्लें.
व्हड सैत साम्राज्य ताजें आसलें, पूण त्या साम्राज्यांत असले जाणारी कोणूच संदेश दिवंक सकनातल्या वेळार त्या सपनाचो हो भुरगो दानियल दैवीक संदेश ताका दिता. नेबुकदनेझार रायाची ते राजवडकी, ताजें बोळ, ताचो प्रताप, ताजें पराक्रम, ताजी गिरेस्तकाय सगळी पळयल्यार तो आध्यात्मीक पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका काल आसा तें स्पश्ट जावन सांगता. हेच्या वांजेलांत आमी पळयता समिया जेसूच्या काळार जेरुसलेम देवाळ मजबूत आसलें, भोव अपुर्बेचें आसलें, कितलें बरें सोबीत करून सुरंगार आयिल्लें, केदो व्हडलो ताका पागोर आसलो, तरी समी जेजू म्हणटा फातरान फातर उरचो ना. आतां जेरुसलेमाक गेल्यार जेजूच्या काळार आसलें जेरुसलेम देसवाड जालां, परतून तरी तें बांदलां, पूण मगाचें न्हू जेजू कितें पळयता. जेजू जावन आसा देव, देवाचो पूत तो सोमी, रायांचो राय, सर्व सक्तांचो राय, सुर्याक सयत काळबाण पडटली म्हणटा सोमी जेजू. ताचो अर्थ जो सूर्य परजळोन आसा लागभग 10 करोड वर्सां जावन आनी एक 5 करोड तरी वाचता म्हणून आमचे विज्ञानी म्हणटात. सोमी जेजू ताचे उपरांतय कितें घडटलें तें मोगाच्यान तो पळोवंक शकता, कित्याक तो जावन आसा आल्फा आनी ओमेगा. आनी ह्या दैवीक सत्तेन आमी भरल्या वेळार मोगाचें न्हू दानियेला बरी आमी जिविताचो नीज अर्थ समजून घेता. जें कितें आमच्या दोळ्यांक दिसता तें उरचें ना. नेबुकदनेझार रायाच्या राज्यमातनी, ताजे उपरांत ग्रीक साम्राज्य येदें व्हडलें आसलें तेंय देसवाड जालें, रोमाचें साम्राज्य केदें व्हडलें जालें, भारत देशा पर्यंत तांणी सगळे देश तांचे करून घेतले, तेंय देसवाड जालें. आयच्या काळार आमी पळयता अमेरिका बळवंतगी, ब्रिटीश बळवंतगी, चायना बळवंतगी, इंडिया बळवंतगी, पाकिस्तान बळवंतगी, कोण बळवंत मोगाचें एकामेकाक झूज करन आसात. आनी संवसाराचे प्रधानमंत्री जावन दी, प्रेसिडेंट जावन दी, राय जावन दी, व्हडले ग्रेस्त मनीस आपुणूच ग्रेस्त म्हणटात. आपणा लागीं जायतें आस्त बदीक आसा, भांगार आसा, दिरवें आसा, व्हडले रावडेर आसा, बऱ्यांतली बरीं कारां, मर्सिडीज गी, ऑडी गी, तें कार आसा, हें कार आसा, रॉकेटां आसात म्हणून मोगाचें न्हू व्हडवीक उलयतात. पूण जें कितें दोळ्यान दिसता खंयचेंच उरचें ना, सगळें नास जातलें उरतलो मोगाचें न्हू आमचो देव मात्र. आनी देवा सवय ताचो मोग करतले आमी सासणाक राजवडकी चलयतना समिया जेजूच्या राजवडकीक स्विकार करचें म्हळ्यार आमी ताच्या सांगता सासणाक राजवडकी चलोवची. हें आध्यात्मीक सत मोगाचें न्हू आमकां उगडापें जावं दी. आमी समिया जेजूच्या राजवटीक शांती समाधानाचें, माया मोगाचें, एकवटाचें, सेवेचें जिवीत जिवंक फुडें सरया. समिया जेजूची कृपा आमी जोडून घेवया. भक्तीन समर्पिता ही कानीक मोगाची, कानिका संगी भेटयता जिणी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची, स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची, मोगासो उपकार जावन तुका भेटोवची, सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची, कृपा दी जीवच्या जिणी मोगाची. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवय सर पदवीदार देवपाक मानतच असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुच्या दावा सरस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, पातकांचे बक्षणे जोडून सगळ्या मनशांक तुज्या वेंगेंत हाडून तुज्या सुपताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्या तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका भेटयता आनी तसो तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांय करून दी म्हणून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वयसे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय सासणाक याजक आमचो आनी एकलोच रायामा सररचनेचो शांतीचो तो निर्मळ बली कुर्सार ताणें तुका आपणाची बेठवणी केली. अशें मनशा कुळाची सडवण संपदली. सगळ्या रचनेक आपणा अधिकारा काल हाडून
एक शाश्वत आणि सार्वत्रिक राज तुझ्या महिमेक ताणे ओपून दिले. राज्य सताचे आणि नीतीचे, राज जिविताचे, मोगाचे आणि सवस्कायेचे. देखून आता देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सरदळ बारा सांगती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 दरबारांचो सर्वेस पतून. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उंचरी तुका जय, उंचरी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. उंचरी तुका जय, उंचरी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या अपवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्या आदळून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण दतस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो आनी सडोणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितीमकांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. सरलेल्या सर मालगाड्यांचो पुलकतल्या आत्म्याचो आमी उडास करया. आनी विशेश करून अनादीक बाप वालेरियन लेवीस काटीफाडा फिरकेचे विकार बापा, तांकां आनी तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जोसेचीचो निश्कळवंतपती, भाग्यवन धर्मदूत आनी स्वर्ग आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संदा भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत ही आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. देवाचें राज आमच्या मदें येचय. राज तें सताचें, नितीचें आनी उजवाडाचें. आमी भक्तीपणी मागोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय इतिहास बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या जन्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळीं आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे आसा माया मग असं करतो शांती समाधान आमी वांटून घेवया शांती तुमकां समाधान तुमकां देवाची शिळये संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळये संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळये संसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपोण मेळलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें म्हणजे तरेचे म्हाका पावना तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं आमेन सुमिया तुका सेवका त्रेता येण्याक तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका हांव भास दिता जिवीत मुझें समर्पिता प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या बापा समी जेजू क्रिस्त सकटा सर्वांचो राजा म्हणून आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता ताज्या दाबाजीक परबे दिसा आमार जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां तेंच जिवीत सासणीक वैभवान सर्गी ताज्या राज्यांत ती आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वसन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार ताळयो पेटून गावया रसना राखना वाडूया सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना ताळयो पेटून गावया रसना राखना वाडूया सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना हालेलुया हालेलुया Alleluia, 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 Alleluia. Mogal puta sove, aunque moria shivadi amka. Pagayun Kristaचे कृपेन निरमका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले पापाचे पुताचे आणि पवित्र नावे आमेन.